तशेंच ज्या ज्या जाग्यार एसटी समाजाचे लोक रावतात चडांत चड लोक जे आसा तो हो सण गुडूलो हो सेलिब्रेट करता. गुडूलो जो आसा तो काळांतरांतल्यान मनयल्लो वयता. त्या दिसाक जी एकादस आसता, चवथ जावन जी एकादस येता, त्या एकादशीच्या रातचे जे आसा ते गाणे गावले वयता. आणि द्वादशीक जी आसा ती भाकरी खाल्ली वता. एकादशीच्या रातचे सगळे लोक एकठांय जावन गाणे गावता. गाणी जी आसा ती बळी भिमाची आसता. आणि सकाळी दुसऱ्या दिसाक जेन्ना रातभर गाणी गावले नंतर सकाळी दुसऱ्या दिसाक जे आसा ते लोक आपापल्या घराच कडल्यान भाकरी घेवन येता. आणि ती भाकरी आणि नाल्ल फोडून आळवाच्या पानान उदक घालता. आणि सायडीक त्याच बरोबर केळीच्या पानाक जी आसा ती बळी भाकर जी आसा ती बांदली वता. ती बळी भाकरी म्हणल्यार जे आसा ते गोड्या पिठाची नाचण्याचें पीठ जे आसा तेजी भाकरी तयार केल्ली वता. आणि ती जी आसा ती घराच्या पाडसोळ्याक उदक घातलेले आळवाच्या पानाक उदक घालून ते जे आसा ते सगळें बांदता. आणि तेच्या नंतर जी भाकरी आसा नाल्ल आसा ते फोडटा, कातलेचे कुडके करता. आणि भाकरी जी आसा ते सगळे थंय जमिल्ल्या लोकांक वांटून दिता आनी सगळे लोक खाता. हे जे आसा ते चेडे भुरगे करता. त्याच बरोबर बायलांचोय चेडवांचोय तसोच जो आसा तो गुडूल्लो जो आसा तो आसता. हे जे आसा ते लग्न जायना दिणो जे आसा ते तेणीन करप आसता. असो जो काळांतरान चालून येयल्लो एक परब अशें मानलें वता. आनी ती म्हणल्यार गुडूलो.